सर आज एक व्हडली रॅली काढिल्ली आसा, डोर टू डोर कॅम्पेन चालू आसा, फाल्यां नरेंद्र मोदीचे विजिट्यूय आसा, कशें पळयता? आमचे मंत्री आणि दाबोळीचे आमदार गोविंदबाब मोदिनो त्यांच्या मतदारसंघात दाबोळी हांगासर असंख्य कार्यकर्ते त्यांच्या बरोबर सगळ्या लोकांच्या घरा काल त्यांनी निमंत्रण दिल्लें आसा, पण आज आमदाराच्या उपस्थितीत सगळे जाण वांगडा ह्या दिववाड्याच्या वाठारा भितर सगळ्यांक नमस्कार करत ते फुडें वचत आसात. कारण फाल्यां आमचे देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांची जाहीर सभा आसा. पयल्या वेळाचेर पंतप्रधान जातकच कुट्टाळे आपल्या मुरगांव तालुक्या भितर सांकवाळ ऑपोजीट बिर्ला टेम्पल सांजची 5 वरांचेर आणि सबंद मुरगांव तालुक्यात जशें आतां आमच्या मंत्र्यान सांगलें मॅक्झिमम संख्येन तालुक्यांनी येवपाची आसा आणि दाबोळींतल्यान सुद्दां त्याच मोठ्या संख्येन हे सगळे जाण लोक बसपाचे आसात आनी ते निमंत्रण दिवपाक आमदार आणि सगळे कार्यकर्ते मोठ्या संख्येन आज ह्या वाड्यार फिरतात. काल पयर पासून 2 दीस पयलीं तांच्यांनी घराघरांत वचून निमंत्रण दिल्लें आसा आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा की ज्या तरेचो माहोल हांगा जर पळयलो आसा म्हणजे आतां आमी संतोशी माता देवळा कडेन पावले, त्या देवस्थानात आतांच फटाके वाजोवन तांचें स्वागत केल्लें आसा आणि त्यामुळे लोकां मदीं उत्साह आसा, कार्यकर्त्यां मदीं उत्साह आसा आणि त्यामुळे तांकां ह्या मतदारसंघांतल्यान तांच्यांनी सांगिल्लें आसा 7,000+ लोक हे ह्या मतदारसंघांतल्यानूच वचपाचे आसात. ताचो हे माहोल जर पळयलो जाल्यार म्हाका दिसता ते 100% खात्री आसा की बऱ्या तरेच्या फाल्यांच्या रॅली भितर भरपूर लोक तातूंत सहभागी जातात. डोर टू डोर कॅम्पेन इलेक्शन रॅली परस व्हडली काडिल्ली आसा, हांव तूं कशें पळयता प्रतिसाद? कितें म्हणटालो? डोर टू डोर कॅम्पेन इलेक्शन रॅली पेक्षा व्हडली काडिल्ली आसा म्हणटाले. कारण हांवें त्याच सांगलो तो उत्साह तांच्यांनी आतां जे उलोवन दाखयलें लोकां मदीं उत्साह आसा आनी त्यामुळे उत्साहाचें प्रतीक आसा. लोक ते सुरवातेक 100 सुरवात जाता, आतां रॅली सोंपता म्हणल्यार कारण एक 1000 कार्यकर्ते लोक हांगासर स्वखुशीन भायर सरतात. तो एक उत्साह लोकां मदीं दाखयता. कारण लोकसभेची निवडणूक पण जशी निवडणूक आमी विधानसभेक जो उत्साह आसा तशा पद्दतीचो उत्साह हांगा पळयतात आनी ताचोच परिणाम म्हणून निवडणूक 7 तारीख जातली तें मतदान जें आसा तें पर्सेंटेज ऑफ वोटींग हायस्ट जातली आनी मॅक्झिमम पर्सेंटेज ऑफ वोटींग ह्या मतदारसंघा भितर जातलें. थँक्यू. भुरग्यांचोच न्हू लोकांचो भुरग्यांचो आवाज एकूच आवाज की दोन्ही सीट उत्तर आणि खास करून आमची दक्षिण गोंय आमी व्हडले मार्जिनान फार मुखार आसा, सारखे मुखार आहा आणि सगळ्यान व्हडले मार्जिनान 50-60 वोटान आमी जिखतले. आज आमी ही रॅली दवरला. फाल्यां आमचे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीजी आमचेच वाठारान येता. मुर्मुगांव तालुका सांकवाळे ऑपोजीट बिर्ला टेम्पल कितें दाखयता तेजो मोग गोंयचे खातीर की तेका गोंयान प्रवास करपाकूच जाय आनी तो प्रवास करतना आमचे भाग्य जावन आसा मुर्मुगांव येता म्हणून हे सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सी मेळून उणेच उणे 25,000 लोक थिंगा आसतले आनी आमी 50-60 लोक आख्खे गोंयसून तेजे सभेक येतले. ते दाखोवन दिता तेका सपोर्ट आहा तो
तो विश्वगुरू जाला तो देशाचो व्हडलो नेतो जाला तो तेका सगळे लोक कशे कनेक्ट आहा ते ना जातीचेर ना कातीचेर कांयच डिव्हिजन ना तो हांव मागता आख्खे गोंयचे लोकां कडेन हे चित्र पळोवया पयलेच फावटी मोदी सारखे लिडरा कडेन कनेक्ट जावपाक जोडून घेवपाक गोंयचे खातीर कितें तरी बरें करपाक लोकां खातीर कितें बरें करपाक एक व्हडल्यांतली व्हडली संदी जावन आसा. सर आयज बीजेपीचे अगेन्स्ट आयज काँग्रेसीन कंप्लेन केली विराटो फर्नांडीस स्टेटमेंट वॉज मिसकोटेड बाय द बीजेपी. हाऊ डू यू लुक एट इट? आयक पयले कितें तरी उलोवप घटनेचेर एगेन्स्ट उलोवप मागीर सांगप मिसकोट केला तो ते मिसकोटूच जाल्ले आसा कसले स्टेटमेंट दिता तेकाच खबर ना ते मागीर तूं जाणा मिसकोट सगळ्यांक आवडटा ते पिकल म्हणजे तो पिकलूच दिवपाक ट्राय करता जेवण दिवपाक ट्राय करना. बाब मोदीन आमकां कितें सांगलां आय हॅव सर्वड लास्ट 10 years द डेव्हलपमेंट आय हॅव डन विकास केला ओली आय हॅव सर्वड यू स्टार्टर्स जेवण येवपाचें आसा पुढचे बदल इतलो हाडपाचो आसा आख्खो देशाचो खूब आनी खूब विकास करून तो दाखोवपाचो आसा. दॅट इज द मिनींग ऑफ द फूल मील समथिंग फॉर एव्हरीवन महिला आसूं दी युवा आसूं दी सिनियर सिटीजन आसूं दी बाकी नागरीक आसूं दी हें तो करून दाखोवपाचो आसा.